तकला बी लावन की खंय येयला जाणा मार्केटान आमचे मार्केट गोंयचे फोंडा मार्केट घेतले कांदे बटाट टमाट ह्या भाऊ कडल्यान हांव घेता सदींच कितें गे भाभी हांगाच एक घेता व्हरता जालें पयलें सगळ्यांनी मार्केट पयलें आमचे फोंड्याचे आतां व्हडलो पावस पडटा म्हणून हय भाभी हे पळयता काय कितें करता कोण आसा हो कितें करता कितें तूं कितें करता खंय मान तुजो यूट्यूब पळय मार्केटांतले घातला तुजें तोंड येयलेलें आसा आतां व्हिडियो सोडूंक जाय तुजें तोंडूच घालता फुडल्यान फाटल्यान सगळें गेलें भाभी हे काय येयलेलें दोळ्यांनी दिसना जातकूच चॅक केलें आनी म्हयनो जालो वर म्हणून फाटल्यान लागला ती आज येवन हे पळय घेतले पावस पडटा म्हणून हेवटेन चल्ले व्हिडियो पळय आं